हॅलो नमस्कार. आयज आमी हांगासर उदक काडपाचें आसा. जी जागा तुमी आतां पळयतात तेच जाग्यार उदक काडपाचें आसा. जें डोंगरा वाठारांनी व्हांवता तें उदक आमी सारकें पायपान किंवा थंय पायप घालपाक मेळना थंयच्यान पाट करून आमी तें उदक काडटले. आमी आतां थंय पावलेले आसा. तर पळोवया फुडें. हीच ती जागा जी आमी हांगासरल्यान आतां पाट करून फुडें तेका सारकी उदकाक वाट करून आमी सारके ते उदकाक सकयल व्हरतले. जंय जंय पायप घालपाक मेळटा थंय पायप घालतले आनी ते पायपांतल्यान उदक डायरेक्ट घरा कडेन. तर तुमी आतां पळयतात हांगासर आमी कसो पाट खणून फुडें वयता ते आनी पाटाची पानां जी खूब पडलेलीं आसा ती आमी निवळ करून जाय थंय फोंडपाचें, जाय थंय झाडां कापपाचीं. बारीक बारीक झाडां येयल्लीं आसा वाटेर ती आमी निवळ करून फुडें वचत आसा. तर पळयत रावा. तशें न्ही पान तशें येयलें तुवें तें. स्लो लिव्हिंग, सुशेगाद जीवन, लिव्हिंग इन अकॉर्डन्स विथ नॅचरल फ्लो ऑफ लाईफ. असं वाटेल ही माणसं काळाच्या खूप मागे आहेत. टाइम इज मनी यांना माहीत नाही, कोणाशी स्पर्धा करीत नाहीत, लाईफच्या रेसमध्ये धावत नाहीत. अरे मग ही माणसं करतायत काय? ती जगतायत निसर्गाच्या वेगानं, अडॉप्टिंग द पेस ऑफ नेचर. शांत, संयमी, संत. रोपट्याचं झाड होणं, नदीचं वाहणं, गुरांचं चालणं, बियांचं धान्य होणं, चंद्राच्या आकर्षणानं समुद्राला भरती येणं, ऋतूंचं बदलणं, फुलांचं उमलणं. निसर्ग चक्राच्या ह्याच गतीने प्रगती करणारा माणूस नेचर सायकल मध्ये फिट बसू शकतो. काळावर मात करू पाहणारा माणूस विनाशाकडे चाललाय. पण आता काळासोबत जगायला शिकूया. एक स्लो, सस्टेनेबल आणि सिंपल लिव्हिंग. तर आमी आतां बरेच फुडें येयल्ले आसा. उदक पळोवपाक शकता तुमी कसो व्हांवता ते. तर आमी आतां आमच्या मेन जंक्शन पॉयंटार येयले. आतां फुडें आमकां पायपां जोडून तें फुडें व्हरपाक जाय उदक. सो तुमकां आतां आमी तो आमचो जंक्शन पॉयंट दाखयता. हो तो जंक्शन पॉयंट. हांगासरल्यान आमकां उदक दोन कडेन डिवायड करून एक कडल्यान आमकां डायरेक्ट घरा कडेन पावोवपाचें आसा. उदक चड असल्या कारणान आमकां हें डायवर्जन करचें पडटा, जेणे करून चड ओवरफ्लो जावन उदक वेस्ट जावपाक नाका. जंय हांगासर 2-3 घरां आसा तांकांय तें यूज जातलें उदक. हांगासर आमी तें पायप घालून आतां सोडटले आनी एक आमचे घरा कडेन डायरेक्ट पावयतले. तर तुमी पळोवपाक शकता आमी एकामेकाक पायप जॉयन करून सारकें उदक फुडें व्हरपाचो काम चालूच आसा. तेतून आमचे मातशे भुरगे बेजारलेले आसा. तर आयकात तो कितें म्हणटा तो. अरे यो मरे बेगीन यो हांगा जार पडपाक लागली यो रे. सो आमकां हांगासर एक आतां वाट गावल्ली आसा. ते वाटे वयल्यान आमकां पायप व्हरपाक जाय. आमकां ती वाट आसा ती थोडे घरांतले लोक थंयच्यान वयता. सो आमकां थंय मोटें एक पायप घालपाचें आसा. त्या मोठ्या पायपांतल्यान आमची बारकेली पायपां सारकी ते वाट करून आमकां ते फुडें व्हरपाचें आसा. तर तुमी पळोवपाक शकता हें कशें जॉयंटींग मारपाचें काम चालू आसा तें एकदम सादे पद्दतीन, ना कसलें केमिकल यूज करनासतना सामकें सादें आनी सरळ. चल दाखय रे ताका, हात बी लावन दाखय रे. मारे मातसो घालले मीठ उरल्या पुरो. अरे तशी कर नाका नाल्यार तशीच मीठ बांद मार सायडी. अरे मेश्टी उबी केल्या पुरो रे ती पुरो. भाई को चालूच कर नाही दोघं मार रे तुम्ही जो ठीक एक्सपेरिमेंट आता ह्यान त्या लोकांनी अशें घेवपाचें आनी थंय सुटलें मरे वेगळें गाण केली ती सुटोंक घालतोय ते.
त्यानंतर सुटलं नाही दाखवत आहे ना. बॉकी आत गाडी ना प्रॉब्लेम एक शेवटी ना होय सोड पाय तू मेड काढ तुझी आणि फायनली आमी आमच्या लास्ट पॉयंटा कडेन पावल्ले आसा. जंय आमकां हें उदक व्हरोन सोडपाचें आसा. तर पळयात आतां उदक येतलें थोड्याच वेळान आनी उदक येयल्लें आसा, हांगासर पडलेलें आसा. पळोवपाक शकता तुमी. आमकां 3 ते 4 वरां लागलीं हें उदक सकयल पावोवपाक. वयल्यान रानांतल्यान आमी हें उदक सकयल हाडून सोडलेलें आसा. तुवें काम करता तो चड जालें आं तूं घराड करनासतलो. पाणी ओ